आम्ही सेंट थॉमस हायर सेकंडरी आल्दोना हांगा आसात आनी आयज गोंयभर लोक आनी गोंयच्या भायरूच जे गोंयकार देशांत रावतात जावं विदेशांत रावतात ते सगळे आयज उमेदीन गोंयच्या सुटकेचो दीस गोंयच्या स्वतंत्रायेचो दीस मनयतात आनी हो दीस मनयता आसतना आमकां याद जाता आमच्या सुटके झुजाऱ्यांचो जेंच्यांनी आपणाचो घर आपणाचे संवसार आपणाचो परिवार आपणाचो पयसो आपणाचो वेळ दिवन गोंय राखच्या खातीर गोंयचो फुडार राखच्या खातीर गोंयांत येवपी येणारी पिळगी तेंच्या फुडारा खातीर तेंच्यांनी जो त्याग केला बलिदान केला तेका आमी आयज नमन करता. गोंय आयज 61 वर्सां ह्या 61 वर्सांनी गोंयांत विविध सरकारां आयलीं त्या सरकारांनी आपल्या परीन गोंयकारांक आनी गोंया खातीर खूब कितें केल्लें आसा. आमी सगळे गोंयकार धादोशी आसा आमी सगळे गोंयकार उमेदीन आसा. गोंयकारांचे थोडे प्रश्न आसात ते आसतलेच पूण गोंयकार म्हण आयच्या खिणाक आमकां उमेद जाता की आमी आयज आमच्या गोंयांत स्वतंत्रायेन आमचे विचार आमचें काम आमचें कार्य आमचो फुडार घडोवपा खातीर दर गोंयचो नागरीक हो वावर करता. आयज विविध सांस्कृतीक आनी हेर क्षेत्रांनी वावर करपी लोकूय हो दीस मनयतात. आयज सरकारी पांवड्याचेर हो दीस मनयतात विविध संस्था हो दीस मनयतात आनी खास करून आमच्या स्कुलांनी प्रायमरी प्री प्रायमरी सून कॉलेज सेक्शन आनी सगळे आमचे तरणाटे आमचे स्टुडंट्स हो दीस मनयतात आनी हे मनयता आसतना आमच्या मनान गोंया बद्दलची भावना गोंया बद्दलचो प्रेम आनी गोंय आमचें आनी गोंया खातीर म्हाका कितें तरी करपाक जाय ही जबाबदारीची भावना आयज निर्माण जाता. गोंयच्या समेस्त लोकांक आनी गोंया भायर रावपी लोकांक आयच्या दिसाच्यो अनुनीत परबी भेटयता. थँक्यू सर.